सोडण माडेल पंचायतीची आयतारा ग्रामसभा जाली। ग्रामसभेत रोरो फेरी सेवा आणि मेगा प्रकल्पाचो मुद्दो बरोच तापलो। रोरो फेरी सेवेच्या प्रश्नाचेर पंचायतीन खासा ग्रामसभा घेवची म्हूण लोकांनी ग्रामसभेत मागणी केल्या। तशेंच मेगा प्रकल्पा वेल्यानूय बोवाळ जालो। जमनी कितली ताक आसा ताचो अभ्यास केल्या उपरांतूच मेगा प्रकल्पाक एनओसी दियात म्हूण लोकांनी ग्रामसभेत मागणी केली। सरपंच रमाकांत प्रियोळकर हांच्या अध्यक्षतेखाला सोडण माडेल पंचायतीची ग्रामसभा जाली। ग्रामसभेक हेर पंच वांगडी हजर आशिल्ले। आमचे युनायटेड चोडणेकाराचे वतीन आम्ही काही काय डिसिजन करना। हे आम्ही सांगता की आम्ही जेन्ना थंय गेले बसलेले तेन्ना तुमी आशिल्लो आमच्या वांगडा समरेश आशिल्लो। आम्ही काय डिसिजन करना। आम्ही येयले आमी लोकांक मेळून गेले आमी लोकांक मेळून सांगले आणि मागीर लोकांनी ती मीटिंग जी आसा ती पोस्टपोन केली। इतलेच विश्वास दवरून एमएलएचेर की तो 15 तारीख दिला तो करतलो, कारण आमकां राजकारणान हांगा करपाचें नासलें। आमकां खंय तरी हो इश्यू आसा पळय तो सॉल्व केल्लो जाय आशिल्लो म्हणून आमी ताका गेले। आमी काल युनायटेड चोडणेकारान परत एक प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन आम्ही रिक्वेस्ट केले की आमचो आमदार आसा पळय जशें तेणी आमकां सकाळी आपोवन आमी 8:30 म्हणल्यार गेले, कारण आमकां इश्यू सॉल्व जाल्लो जाय म्हणून। I am writing to respectively propose that our panchayat take the initiative to recommend to the state government the formulation of an act rule or administrative process that mandates the assessment of carrying capacity of the village. This assessment should be integrated into the Panchayat Raj Act or related governance frameworks to ensure sustainability, development and resource management. The concept of carrying capacity refers to the maximum population. We can consider on land availability and the usage, water resources, आमच्याकडे कितले water resources कशी आसा, provisions किती आसा, electricity infrastructure, waste management system, safeguard village heritage and ecology, रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर। हे जर पॉइंट्स आम्ही लक्षात घेतले जाल्यार आम्ही ठरवू शकता की बाबा आमच्या गावात सध्या प्रोविजन किती आसा आणि फुडें जर आमकां कितें प्रोजेक्ट कोण करपाचो विचार करता ताका हे प्रोविजन कशें दिवंक शकता हाजेर आमच्या पंचायतीन आमी आमच्या लोकांनी हाजेर विचार करपाक जाय। सांगले की जॉइंट मीटिंग घेवया आमी की पंचायत कमिटी आपण येता आणि कमी सांगले आणि आरएनडी मिनिस्टर आपण घेता आणि मागीर सीएम कडे या आणि आय योग आणलो पण ताका आयज स्पेशल आय काय सांगता काय नो आय काय सांगता जाय आय ताका स्पेशल ना आय काय ताका पयली शेड्यूल जाल्लो ताणे म्हाका सांगले की आय आपण एअरपोर्टार मला रिसीव वचपाची आय ताचो व्हीआयपी यूज आहा आणि ताका नॉमिनेट केल्लो आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत।